लोकांचो भाव भक्ती हे सगळें आसा ह्या हेणे लोक सगळे जमतात तितून भितर काहींची कितें आसता शुद्ध जावपाची थोडी आसतात ती येवन हांगा शुद्ध जावपा खातीर भायर तेंचे तीर्थार वचून तीर्थस्नान करतात आनी येवन हांगा मागीर गणपती पुजन करतात आनी गणपती पुजन करता आसतना तेंचो संकल्प आसता की आमी प्रतिवार्षीक हांगा गोपीनाथाक अभिषेक करपाचो ब्राह्मणद्वारा हो आमचो वर्साचो संकल्प आहा तो हांगा करपाकच जाय म्हणून त्या प्रमाणे हांगा येवन ते गणपती पुजनाक बसता तेन्ना संकल्प करता गणपती पुजन करता आनी गोपीनाथाचो आशिर्वाद घेवन आपलो फुडार आपल्या कुटुंबांतले सगळे ल्हान थोर स्त्री पुरुश मंडळांक उत्तम प्रकारचें आयुश्य आरोग्य प्राप्त जावन सुख समाधान शांती मेळची असो आशिर्वाद घेवन कारण ह्या पृथ्वीचो निर्माताच विष्णू मंदिर हें आसल्या कारणान विष्णू कडल्यान तो सगळो आशिर्वाद घेवन सगळे आपापल्या घरा कडेन वतात. जाल्यार श्रीकृष्णाची मुर्ती भितर आसा पूण कितें जालें कर्नाटकांतले राजा जेन्ना तेंचे जेन्ना हांगा हेजेर वास्तव्य आसलें जवळ जवळ 13व्या शतकांत तेव्हा थंयचो एक राजा तो कृष्णाचो भक्त आसलेलो आनी तेणें बऱ्याच जाग्यार कृष्णाची देवस्थानां उबी केलीं आनी तशेंच तेणें हें एक देवस्थान उबी केलें आनी ही तळी जी आसा ती खूब जुनी तळी आनी जर तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार हे तळये भितर जी एक तुळशी अशें आसा एक मदीं गाबा हें आसा उंच भाग आतां त्या उंच भागाक एक फातर आसा आनी तो फातर तो वायट धवो आतां कितें तेजेर थोडोसो हें चडला शेळो चडला म्हण तो सारको कळना पूण तेजेर बारीक बारीक अशे डोळे आसा नेत्र बारीक बारीक नेत्र सगळे नेत्र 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 सगळे आनी त्या नेत्रां वयल्यान नेत्रावळी हें नांव पडलें कितें आनीक तेन्नाच्यान नेत्रावळी हो गांव हें आसा आनी ह्या गांवा खातीर हो जो उत्सव आसा हो अत्यंत जुनो उत्सव आनी म्हत्वाचो उत्सव नेत्रावळी गांवांतलो हो चडांत चड जुनो आनी म्हत्वाचो म्हाका दिसता सुरवातीक हो एकच उत्सव जातालो तेन्ना नंतर मागीर दत्त जयंती जावपाक लागली मागीर बारीक बारीक जे उत्सव आसात ते सगळे जावपाक लागले आनी मेन उत्सव हो शिवरात्रीचो नेत्रावळी म्हळ्यार शिवरात्री आयज महाशिवरात्री उत्सव आसा आनी हो उत्सव मोठ्या प्रमाणाक वेगवेगळ्या वाठारांनी हो साजरो केल्लो वयता आनी अशे उत्सव जे आसा ते चड करून महादेव देवस्थान जें आसा थंय केल्लो वयता पूण आमी नेत्रावळी भागांत जर पळयत जाल्यार जे गोपीनाथ देवस्थान आसा श्रीकृष्णाची भितर मुर्ती आसा आनीक हांगा हो जो महाशिवरात्री उत्सव आसा गेली अनेक शतकां म्हणटा तशें हांगा साजरो केल्लो वयता. अशें म्हणटात की शिवचित्तमन जो कर्नाटकाचो राजा आसलो आनी तेजी खंय तरी एक वास्तव पयलीं हांगा आसतालें आनीक तो जेन्ना हांगच्यान गेल्लो तेन्ना खंय तरी कृष्णाचें हांगा देवस्थान जें आसा मुर्ती आसा ती स्थापन करून गेलो तो ज्या ज्या जाग्यार वयता त्या जाग्यार तेणी देवस्थान जें आसा श्रीकृष्णाची मुर्ती तेणी स्थापन करपाचें कार्य केल्लें आसा अशें जाणकार सांगतात. आयज आमी ह्याच गोपीनाथ देवस्थाना कडेन आसा आनीक सायडीन तुमी पळयता ज्या शिवरात्रीक एक मोठें म्हत्व आसा आनी नेत्रावळी गांवांक तर अदीक आसा कारण अनेक वर्सांच्या इतिहासांक भितर ह्या देवस्थानाक हो महाशिवरात्री उत्सव जातालो आतां वेगवेगळ्या तरांनी जावपाक लागलो आसा. आमी तेजे मुखार ज्या गोपीनाथाच्या देवस्थानाच्या मुखार एक तळी पळयतात आनी त्या तळया मदोमद जी आसा तो एक बारीकशी कुंड अशें आसा आनी त्या कुंडाक भितर एक सफेदसो म्हळ्यार आमी धवो एक फातर आसा आनी तेजेर टोटली नेत्र आसा नेत्र म्हळ्यार दोळे आसा आनीक त्या नेत्रावळ्यान ह्या नेत्रावळी गांवाक नेत्रावळी जें गांव नांव पडलें आसा ह्या गांवाक त्या नेत्रावळ्यान पडलें आसा अशेंय जाणकार सांगतात. हांगा तळयेचें म्हत्व इतलें आसा हांगा जर ताळे मारीत किंवा हर हर महादेव जर म्हणत जाल्यार तळयांतल्यान हांगा मोठ्या प्रमाणात बुडबुडे हे येता. हांगा अनेक अमेरिकेच्यान आसतले किंवा बाकीचे जे आमी म्हणटा इंडियेच्या भायल्यान अनेक संशोधन जालें हांगा संशोधन येयलें संशोधक केलें पूण हे बुडबुडे कशे येतात हे आजून कोणाक हें केलें ना असो हो चमत्कारीक तळें आसा. आनीक आसा की हांगा पावस येवं कितलो किंवा हांगा कितलो दुश्काळ पडो म्हळ्यार ताप वत जरी येयलें जाल्यार उदकाचें लेवल जें आसा तें तितलेंच उरता. हो एक चमत्कार जो आसा तो हे बुडबुडे तळयेच्या दिसून येता.
आमी दुसरें म्हणटा हांगा जे भटमाम जे आसा ते सांगतात की हांगा लोकांली मागणी ज्यो आसा लोकांली ज्यो इच्छा आसा ह्या वर्सा जर सांगलें फुडल्या वर्सा पूर्ण जाता आनी फुडल्या वर्साक जे पूर्ण जालें नंतर हांगा महिला जो वर्ग आसा किंवा बाकीचे आसा सगळे हांगा यथोचित म्हळ्यार आपल्याले मनोकामना सांगले ती पूर्ण करपा खातीर हांगा भटाच्या हातीन हांगा विधी करतात तशेंच बाकीचे सगळे अभिषेक आसतलो किंवा बाकीचे सगळे कार्य जे आसा ते सकाळ पासून हांगा सुरू उरता म्हळ्यार असो हो नेत्रावळी गांवाक हे गोपीनाथ देवस्थानाचें हांगा एक वैशिश्ट आनी हांगा ही महाशिवरात्र मोठी आमी सांगे तालुक्याक तरी सांगे मतदारसंघाक तरी ही मोठी मानली वयता इन गुवाहाटी उदय देयकर सांगे.